हो मरे फाटी घे मागे ते कपेला जिथे तो फाटी हे वाटे ना हय आता भितर घे मागे माझे नाव चंद्रशेखर पेडणेकर. 2 दीस पयलीं रमेश भोळ हेंच्यांनी एक व्हिडिओ आनी हांवें एक व्हिडिओ काडलेलो म्हणजे हांकां कितें तरी हेल्प आदार मेळपाक जावना ते आयज दुसऱ्या दिसा स्ट्रीट प्रोविडंट हे दुसऱ्या दिसा सकाळीं 1:00 सुमार पावले आनी तेंच्यांनी तांकां कितें जाय ते हेल्प दिता म्हणून सांगलें आनी तशें तेंच्यांनी आयज ते सगळे सामान तांकां कितें घरान कितें जाय म्हणजे जे वस्तू बी जाय म्हणजे तांकां खावपाचें म्हूण गॅस सिलिंडर आयदन कपडे आनी तांकां कितें म्हयन्याक कितें तांकां कितें खर्चाक पयशे लागतात ते म्हयन्याच्या म्हयन्यान हे तांकां स्टार्ट केल्ले आसा. सो हे मागता की खरें एक रमेश भोळी हेंचे बरें देव बरें करूं आनी दुसरे स्ट्रीट प्रोविडंट हेंचे खूब उपकार मानता. सो सगळ्यांक अशेंच हेल्प अशेंच प्रत्येक घर जांकां गरज आसा तांकां एक आदार कसो असो सगळ्यांक मेळचो प्रत्येक फॅमिली. ओके म्हजें नांव जोझफ फेर्नांडीस आनी हांवें एक व्हायरल जाल्लो व्हिडिओ पळयलो की हे फॅमिलीक आदार जाय आसलो, ती गरीब आसा हांगासर आनी कोणाचोच आदार ना जाल्ल्यान तो एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो आनी जेन्ना हांवें तो व्हिडिओ स्ट्रीट प्रोविडन्स मॅनेजींग ट्रस्टी डॉनल्ड फेर्नांडीस हाका धाडलो ताणें तो व्हिडिओ पळयलो आनी ताका अशें दिसलें की स्ट्रीट प्रोविडन्स ह्याच कामा खातीर आसा की असलेच लोकांक आदार करपाचें आसा म्हणून. तो ताणें इमिजिएटली म्हाका सांगलें की चल या आमी थंयसर टायम वेस्ट करिनासतना आमी रोखडेंच हे फॅमिलीक विजीट केलें आनी हो गांव जावन आसा तूं ये आनी आमी आयले हांगासर आनी आमी पळयलें तिचें वातावरण कशें आसा, घर कशें आसा, ती कशीं आसात आनी कितें तिका गरज आसा तें पळयलें. तर आमी जेन्ना भितर गेले जाल्यार पळयलें की तांकां लायट ना, तेंचें घर आसा तशेंच आसा, कांय खूब काम आसा घराचें आनी चड तांकां पळोवंक गेल्यार आमकां दिसून येता ती कशे भाशेन आसा पळय ती. तांकां मॅडिकल आदार जाय, फायनान्शियल आदार जाय आनी ते आदार करपाक लागून आमी तांकां थोडो दुडवांचो आदार दिला आनी अशें सांगलां की म्हयन्याचे म्हयने आमी तांकां आदार करतले. आनी आमी तांकां आमी जेन्ना तेंच्या कुजनान गेले तेन्ना पयलें तेंच्या लागीं ती चुलीर रांदताली तर आमी तांकां गॅस कनेक्शन दितले म्हणून आमी तांकां सांगलेलें. आनी दुसऱ्या दिसा आमी इमिजिएटली आमी हे विकते घेतले आनी आमी सगळें सामान घेवन आतां आमी तेंच्या घरान आयिल्ले आसा स्ट्रीट प्रोविडन्स. जे भाशेन गॅस सिलिंडर कनेक्शन, ज्यो रांदपाची वस्तू आसा तांदूळ, साकर, चणे सगळे आमी घेवन येयले. तशें शेंद्री, चेत्रां, आयदनां आनी थोडे साबू असल्यो वस्तू आमी घेवन येयल्ले आसा तांकां. आनी तांकां इतलें सांगलां की स्ट्रीट प्रोविडन्स तुमच्या सांगाता आसा, तुमकां आदार करतले आनी आमी सांगूंक सोदता की जे कितें आदार स्ट्रीट प्रोविडन्सांक दिवंक जाता तितलोय आदार आमी तांकां दितले ह्या फुडें. तर इश्टानो पळयात, ही एक असली फॅमिली तुवें आसा जांकां आदार जाय, तांकां हेल्प जाय आनी स्ट्रीट प्रोविडन्स हेच करीत आयले. आमी असल्यो जायते फॅमिली आसा गोंया तांकां आमी हेल्प करता. सो हांगाच न्ही गोंया भायरूय आमी पावले आसा. तुमी स्ट्रीट प्रोविडन्सची जाणा खूंय पावल्या पळय ते. तर आयज चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा ह्या फॅमिलीक आमचो तुमचो सगळ्यांचो आदार जाय. सोदमता तुमी आदार दितली आनी ही फॅमिलीक जी गरीब आसा हांगा सगळे तेंचे एकूच स्कीम आसा तिजेर जियेताली. ह्या फुडें आमी तांकां सांगूंक सोदता की स्ट्रीट प्रोविडन्स तुमच्या बारा आसतले आनी हे गोंयकार सगळे लोक आसतले जे आदार दितले हे फॅमिलीक. तुमकां सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं. आतां आंटी हो सिलिंडर बंद आहा, सगळें बंद आहा. आतां हो चालू करूंक जाल्यार पयलीं
हे पळय, हो सकयल जो आसा तेका वयर करपाक जाय. तुम्हीच करा पळया, तुम्ही करा. वयर केल्यार गुड. आता वयर केल्यार न्हू, सो हो पॉयंट जो आसा हांगासर तो हे सायडीन घेवंक गो. आणि सध्या लायटर ना त्या खातीर लायटर हाडून दिता तुमकां. आतां ही बारीक पेटली न्हू, आतां तुमकां गॅसीचेर तुमी कितें तरी दवरता तेन्ना व्हडली करा. व्हडली केली मागीर परत असले अशें हे सायडीन घेतल्या बरोबर बंद जालें. आता यांच्यानी सामान हाडून दिल्या, म्हाका गॅस दिल्या, आयदनां दिल्या, मसालो, साबू, खावपाच्यो वस्तू, तांदूळ, साकर, पालो, सगळ्या तेल सगळें हाडून दिलां. शेंद्रो 2 चदरां आनी गॅस बस सगळें दिलां. तेन्ना तांकां चड आनी चड देव बरें जावं आनी तोच तांकां हात दिवं गरिबाक वयर काडपाक.